So we decided that since we were doing all the things proactively, we decided to give it a name called Proactive Goans, because we took up responsibilities not only in our village but at the entire Goa state, which included mega medical camps and the tree plantation programs. Hence, in view of the same, and as a tribute to this and to all our people and all our youth who have been working with us, we have decided to launch our T-shirt today of Proactive Goans. So आज दोतर म्हणटकीर दोतर म्हटले की दुसरो देव दोतर म्हणटकीर दुसरो देवाची जागा ज्या मनशाक दिल्ली आता तो दोतर. आयज आपले प्रोफेशन सोडून तो प्रोफेशनाक वांगडा घेवन आमच्या वांगडा आयज कमीत कमी 1.5 वर्स जालें आमच्या ग्रुपान एक रुमडामळ पंचायतीन जेन्ना केन्नाच एक दोतोर सुद्दां म्हणजे येवन कितें तरी एक इनिशिएटीव करतलो अशें दिसतालें. पूण एक 30 वर्सां जालीं नावेली कॉन्स्टिट्युएन्सीन आमी आयज वी आर सफरींग फ्रॉम इट. एक 30 वर्सां जालीं आमी वाट पळयताले की कोण तरी असो येतलो आनी आमचे जे डिफिकल्टीज आहा तेजे मेरेन वयतलो तो सॉल्व करतलो. असो एकूय मनीस नासलो. राजकारणी येयले गेले चालूच आसा. पावस पडटा की खंय बेबे भायर सरता तशें हे राजकारणी. आमकां आमचें काम करपा खातीर जावं आमचे जे झगड्यो जे कितें आसा जे सॉर्ट आवट करपा खातीर असो एक मनीस जाय आसलो जो एक 1.5 वर्सां पयलीं आमकां मेळ्ळो. डॉक्टर मनोज प्रभुदेसाय हाका हांव पयलीं खूब वर्सां जालीं ल्हान वर्सां आशिल्ल्यान वळखता. आमच्या वाड्यावेलो भुरगो एक शिकून एक बरो डॉक्टर जालो. एक डॉक्टर जावन एक मेडिकलान जॉबाक लागलो आनी आमचे वाड्यार सगळ्याक ताजे खूब उपकार की केन्नाय ताका रात्र सुद्दां उलो मारलो जाल्यार तो अशें पावता. फाटीं कोविडा वेळार खूब जाणांक आमकां मदत केली ताणें. आनी तशेंच सोशल वर्क बी खूब केलो. आमकां एक म्हणजे तो आमकां एक बरो असो उमेदवार अशें म्हणटा पळय तसो सोशल वर्कर तो एक म्हणजे तांचें शिक्षण बरें आहा. डॉक्टर आहा. ताची चडशी सर्वीस म्हणजे ती GMC पेशंटाक ताचे चडशे सोशल वर्क करपाक गेलो. म्हणजे आमकां सगळ्यांक गांवच्या लोकांक वाड्यावयल्या लोकांक दिसलें की दोतोर तुमी सगळी पेशंटाकच तुमी हें करतात आनी हांगा सोशल वर्क जे आमकां वाड्यार किंवा गांवांक वा नागरी हॉस्पिटल जे आहा पळय थंय मातशें तुमचे एक्सपिरियन्स आसा बरें जालें. म्हणजे तांणी ते कॅम्प स्टार्ट केले. फुटबॉल टुर्नामेंट, कॅरम टुर्नामेंट, क्रिकेट, मागीर कितें फंक्शन कॅम्पस चर्च किंवा मॉस्क कितें जे प्रोग्राम जाता पळय तातूंत तो इनिशिएटीव तांणी खूब हातभार लायला ताका. तशेंच डिवायडर एक ते आमकां खूब प्रॉब्लेम करताले थंय तांणी मातशें बरें हें केलें. एक ल्हानशें एक काम तशें रेडशें हें करून पोल उबारून लोकांक मातशी जाणीव दिली ताणें. दुसरी गोष्ट म्हणजे ताणें आज आमकां सगळ्यांक आमकां एक उमेद आसा की नवी वर्सा आमकां एक नवो उमेदवार कोणी जाय. कित्याक ह्या दिसान तुमी पेपरां वाचता जातले की नवीन सरकार, नवीन वर्स आनी नवीन सकाळ म्हणून. म्हाका दिसता नवीन सकाळ म्हणजे पेक्षा नवीन उमेदवार आनी नवीन वर्स जर म्हणलें चड बरें जातलें. आनीक आमकां मनोज बाबान आमकां आमी सगळ्यांक तेंको दिवन मातसो मुखार हाडपा जाय आनी आमी ताका खूब मुखार ताका हें दिवपा चान्स दिवपा. कित्याक तो बरो भुरगो आसा. भुरगो म्हणजे ताका स्पॅन ऑफ इयर्स काम करपाची ताका खूब वर्सां आहात. जेन्ना कोवीड जाल्ले आसतना हो एकलोच एक दोतोर आमच्या वाड्याक सगळ्याक भोंवतालो. आतां तुमी जाणा आसतले इलेक्शन लागीं पावल्यात सगळे भायर सरल्यात. आमचो दोतोर पयलींच्यानच भायर आशिल्लो. सो हांव मागतां आमचो दोतोर बाब कितें तर करतलो मुखार. सो जस्ट अ रिक्वेस्ट आतां इलेक्शन इज कमींग क्लोजर. सो जस्ट थिंक वायजली. जेन्ना कोवीड जाल्ले आसतना हो एकलोच एक दोतोर आमच्या वाड्याक सगळ्याक भोंवतालो. आतां तुमी जाणा आसतले इलेक्शन लागीं पावल्यात सगळे भायर सरल्यात. आमचो दोतोर पयलींच्यानच भायर आशिल्लो. सो हांव मागतां आमचो दोतोर बाब कितें तर करतलो मुखार. सो जस्ट अ रिक्वेस्ट आतां इलेक्शन इज कमींग क्लोजर. सो जस्ट थिंक वायजली and vote for Dr. Manoj PrabhudesaI. So
so we can do something better in our Dolim and Navilim constituency as well. Okay, thank you. सो हे सगळें करून करून एक आमी हाजेर पावले की आतां खुबश्या भुरग्यांनी म्हणलें की दोतोर तूं फुडें वचून आतां कॅन्डिडेटा खातीर कित्याक पळयना. तेन्ना हांवें आमचे जे सिनियर आसा तांचे कडेन हें व्यक्त केलें की सर अशें अशें आसा कितें करपाचें. तेन्ना आतां आज जे गेट टुगेदर आपयलां तुमच्या कडेन विचारलें कितें गेट टुगेदर. सो हांव तुमकां सांगपाक सोदतां हांव गेट टुगेदर ह्या खातीर आपयलां की आज आमी ह्या पातळीचेर जे भाविल्ले आसात हांव तुमकां सगळ्या लोकांक विचारपाक सोदतां की आमी आतां फुडें कशें वचपाचें. म्हणजे कॅन्डिडेट जाल्यार कितें करपाचें तें सगळ्यांक विचारपा खातीर विचार विमर्श करपा खातीर आमी हांगा आपयलां. सो थोड्या वेळान आमी सगळ्यांचे ओपिनियन मागतले. सो तेच खातीर आमी हांगा आयिल्ले आसात लोकांक आश्वासन दिता की आमी जे तरेन जिवाक केअर करनासतना टायम पळयनासतना सकाळची 6 आनी रातची 12 म्हणून पळयनासतना म्हाका याद आसा कोवीड सिच्युएशन आमकां फ्रँकली ह्या जगान आमचे बरोबर ना तो फोन मारून आमी कितले कितले लोकांक हेल्प केले इन द ESI इन द साउथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल. सो तशेंच आज जे तरेन आमी आज इतले दीस आमी एफर्ट घातिल्ले आसा हांव लोकांक आश्वासन दिता की हाचे फुडें बी जे आसात आमचे एफर्ट चालू उरतले. आनी वचून कोणा एक्सिडेंट जाता कोणा आनी जाता कोणा आनी कितें जाणटेल्याक गरज आसता आनी कोणा एज्युकेशनाक गरज आसता तांकां आमी सदांच हेल्प करतात आनी आमचो जो हेल्प आसा तो हाचे फुडें बी असोच चालू उरतलो. आनी लोकां कडेन मागता की जे तरेन आज फक्त एक फोन कॉलार आमचे जे भुरगे जवळ जवळ 200 भुरगे हांगा एकठांय जाल्ले आसात आमकां प्रोत्साहन दिवपाक आनी आमकां फुडें मार्गदर्शन दिवन आमकां एनकरेज करपाक ते भुरग्यांक हांव एक व्हडा प्रमाणान नतमस्तक जावन देव बरें करूं म्हणटा. आनी ताचे कडेन मागता की जे तरेन ताणें आमकां सपोर्ट केल्लो आसा ताचे हाचे फुडें सुद्दां आमकां मला काळजांतल्यान सपोर्ट करचो आनी जेन्ना तशें तुमी आमकां सपोर्ट करतले तशेंच आमचे फुडें फुडें जशें पावल वतले तशें तशें आमी एक डिफरंट लेवलार वचून आनी डिफरंट खंयच्याय लेवलार वचून आमी जिवाची हाजी ताजी परवा करनासतना आमचो फॅमिली सपोर्ट आमकां फूल तरेन आसा. कांयच प्रॉब्लम ना. आमचे वाडावयले भुरगे आयिल्ले आसात आमचे फूल कॉन्स्टिट्युएन्सी भुरगे आयिल्ले आसात आमचे फूल सपोर्टान तुमच्या सपोर्टान आमी जी कितें कामां आसात लोकांची बारीक बारीक कामां जावं ती व्हडल्यांतली व्हडली कामां जावं रायट फ्रॉम अ स्मॉल बिजनस टू द बिगस्ट ऑफ द बिगस्ट जॉब आमी सेक्रेटरिएटान वचून आमी डिफरंट लेवलार वचून आमी ती पार करपाचे आनी तातूंत भितर एफर्ट्स घालून ती कामां करून दाखोवपाची एक मॅक्सिमम प्रयत्न करतले. तुमचे लागीं मागता हांव कित्याक मागता आयज कसले मनशाक हाडपाक जाय जो पडे सोशल वर्क पयलींसून करून येयला पॉलिटिशियनाचें चिंतून ना तेणें फकत केला म्हणटा तें बऱ्या खातीर आनी आयज तो तेजो टायम येयला वोटिंगाक रावपाचो. तेका लागून हांव सगळे लोकां कडेन मागता तुमकां कितें दिसता दोतोराक हाडपाक जाय काय ना मोठ्या आवाजान जावपाक जाय हाडपाक जाय काय ना हाडपाक जाय. कित्याक हाडपाक जाय कित्याक सोशल एक्टिविटीज पळय तो पयलींचो करून येयला तेका लागून तसल्या मनशाक आमी हाडपाक जाय. कित्याक सोशल एक्टिविटीज कोणूय आसूं सोशल एक्टिविटीज म्हणटा तो मनान कितें ना कितें बोर करपाक मुखार सरता. तशेंच आमचो दोतोर मनोज बाब मुखार सरला आनी हांव आख्ख्या कॉन्स्टिट्युएन्सीचे लोक पळय आसा तेंचे कडेन मागता की तेमी जाता तितले दोतोराक सपोर्ट